मानता तशेंच उलोय 30 ऑगस्ट 2023 पावटाची परगटणी हांव परगट करता की देव म्हजे मुखार वेता आनी वांकड्यो वांटो आनी जागे नीत सराल उबे करता ताणें आदींच फुडें त्या त्या मनशाक त्यो त्यो परिस्थिती आनी म्हज्या प्रस्नाक फावो ते सुटावे जे आजून घडूंक नात ते तयार करून दवरल्यात खंयचोच मनीस कसलीच पिडा व दुयेंस व कसलेच निराशीपण देवाची येवजण बंद करूंक शकना जे देवान पासयला ते सदांच घडून येता ताच्या उतराक म्हज्या जिवितान व्हडलो अधिकार आसा ही जावन आसा म्हजी परगटणी देवीक भलायकीची उचारणी हांव पौर्णितायेन यशवंतपणान पुरायपणान आनी दादोसपणान सुसेगाद आसा कारण क्रिस्त म्हज्यांत आसा तो म्हज्या अस्तिवाच्या दोर एक दाग्यान म्हज्या कुडीच्या दोर एका हाडान आनी म्हज्या रक्ताच्या दोर एका कोशिकांत आसा म्हजो आत्मो जीव आनी कूड देवाचे बोल शक्ती दिता हालेलुया हांव जे उचारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता हांव शक्तिवंत आसा हांव बरे भलायकेन आसा हांव आशिर्वादान बोल्ला हांव गिरेस्त जावन आसा हांव बोलिस्ट आसा हांव देवाचे कृपेन माकलोलो आसा म्हाका सुटका फावो जाल्या हांव देवाचे आपुरबायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा जे कितें हांव पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हांव उलयता उचारता हांव एक भोव मोलादीक बी हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनी रोयलोलो आसा हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता हांव रसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता ते फळादीक जाता जेजूच्या नांवान सगळेच म्हजे बऱ्या खातीर घडून येता सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळे म्हाका मेळटात हांव एक आत्मो म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता म्हजे मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें ते सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचे सांगणे पाळटा जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता दोर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचे जिवीत उलयता हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारके शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक जिवीत उलयता हांव म्हज्या मसलांक शक्ती आसा म्हूण उचारता हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयता हांव म्हज्या पुलमांक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उचारता हांव म्हज्या किडण्यांक लिव्हरांक आनी पॅनक्रियास आपलो वाव सारको कोत्ता म्हूण उचारता म्हज्या दोर एका रक्ताच्या थेंब्यान देवाचे जिवीत आसा म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर घोट आसात म्हजे हात आनी पांये घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर कोत्तात म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या म्हजे रोलेर केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालता आपल्या जाग्यार घोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता म्हजे दांत दातांची हाडां गम्स सारके घोट आनी निरोगी आसात रक्ताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता रक्तातले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके कोत्तात म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरे कोत्तात तशेंच सगळो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता हांव अधिकार घेता सगळ्या परिस्थितीचेर सगळ्या पातकाचे अधिकार जेवणाचेर विज्ञानाचेर पत्रकारांचेर आलसायेचेर गजालींचेर सुस्तीचेर चोड न्हिदतल्या आत्म्याचेर लेथर्जी कोयद्यांचेर आनी आज्ञा पाळन क्रिस्ताक जसो जेजू क्रिस्त तसोच हांव हांव सगळ्यो वायट सवयो घेवन सोरो निकोटीन ड्रग्स इस्पा भायर खायत रावप तांत्रीक माध्यम आलसाय करप खोबऱ्यो करप न्हिदोनूच रावप सुस्तीक तुज्या हुकुमेन आनीक सोदूंक जायना तसल्या अंडवण्यांक सगळ्या भासांच्या लालचांच्या गुलामाचेर क्रिस्ताक आज्ञा पालन जसो जेजू तसो हांव जे सगळे कितें देवान रचला ते जिवीत आनी म्हाका बरें केला ताका लागून जेवणाचो दुल्ल्याचो जनवरांचो
आदि एलर्जिकाक मोजेर वोयर अधिकार ना। देवान माकाया जोमनी वोयर सोगली सत्या अधिकार दिल्या। भुर्ग्याक जल्मा काडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको कोत्ता आनी दादल्यांचे बी सारके उत्पन्न आनी जोमा जाता। भुर्ग्याक जल्मा काडपाचो कुसवो सारक्या वेळार तांत्याचे पेशे जोमा करतात। बोरे भाशेन भुर्ग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षितपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक मोजे कुडीचो सांदो बोरे तरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाशेन मोज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला। आनी सगले तरेचे रोग दुयेंस पिडा मोजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। हांव मोज्या कुडीच्या दर एक सांद्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल पोत्तून पोत्तून जाता तसले घडणुकेक बोरे भाशेन आनी सारके रावपाक आनी वायट सांद्यांक आनी जिरवण सारकी जायना त्या सांद्यांक हांव अधिकार घालता। जेजू क्रिस्ताचे महिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पवित्र आत्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। शालोम।